एक शॉट मम्मी बायले बोलता ऑर्डर सगळ्यात तुमकां गुड मॉर्निंग. आयज आमचें हे काम घेवन आयलो आमचो MLA हे अंडर MLA LED स्कीम. हे म्हाका ताजें सेकंड काम आनी हे काम बरेंच. हे जेन्ना गाडयो येतात तेन्ना 2 गाडयो हाचेर तुका त्रास येता जायना आहले, कित्याक हाची आदीं सुमार 25 वर्सां हो तुका ते गटर बांदलेलो आनी हाची कंप्लीट दोडा तुका ही जाल्ली, तुका कॉलेप्स जाल्ली आनी हे शहरान काम तुका आयज पास करून हाडलें म्हणून हांव नातनयचे लोकांच्या नांवान आनी पंचायतीच्या नांवान शहराक चडांत चड हे देव बरें करूं म्हणटा. आनीकूय शहरान आमच्या नॅशनला कामां तुका ही केल्यान ते प्रपोज केल्यान पंचायतीन दिलां. कांय आमच्या शहरान तुका ते फाटी दवरूंक ना आनी हांव समजता की सर आमचे आतां हे पयले आमचे पॉट होल्स पडले ते मातशे भरून सर हाडटलो आनी जे आमचे पळय आदले रस्ते 10-15 वर्सांचे रस्ते पळय ते पिड्यार जाले ते सर तुका बरें हांव पास करून हाडून आमकां नातनेकारांक सर बरें आमकां 2025 सर आमकां बरो रिजल्ट ते दितलो. आनी हांव मागता की आमचे जे इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटांनी आमची थोडी कामां उरल्यान स्पेशली लोकांची मागणी आहा तुका जे स्पीड ब्रेकर्स आनी आमी ऑलरेडी सराचो नोट घेवन धाडला. हांव मातसो सराक सांगता की मातशें तें काम तें एक्सपेंड कर आनी आमचो आदार आनी मोग सराक सदांच आसतलो. देव बरें करूं. नॅशनला लोकांचो हांगासर डिमांड आसलो की हे गटर रिपेर करून सेफ्टी घालपाची आनी आमची भुरगीं रस्त्यार खेळटा जावं सायकल चलयता, दुसरी व्हडली गाडी आयल्यार तांकां चलोवपाक त्रास जातालो. आनी ह्या लोकांचो डिमांड पुरो जालो म्हणून हांव सराक आनी आमच्या सरपंचाक चडांत चड देव बरें करूं म्हणटा. आज आमच्या वांगडा आमचो नॅशनला सरपंच फ्रेडी आसा आनी दिपाली नायक डेप्टी सरपंच तिजे वाड्यान आमी काम करतात अंडर MLA LED स्कीम. आनी हे कामाचें नांव रिपेर ऑफ एक्झिस्टींग गटर RCC स्लॅब फ्रॉम ऑगस्टीन हाऊस टू मार्क रेगो हाऊस इन वॉर्ड नंबर 6 नॅशनला इन आल्दोना कॉन्स्टिट्युएन्सी. This कामाचे value approximately is about 24 lakhs and 92,000, almost 25 lakhs, which is taken up under MLA LED scheme. म्हाका फ्रेडीन सांगलोलें पयलें की प्रॉब्लम जाता. आमी कितले प्रपोजल घायल्ले अंडर MLA LED स्कीम. पयले वर्सा घायलो ते सामके सगळे रिटर्न आयले सांगपाक हें घेवपा जायना तें घेवपा जायना आनी आमगे फकत थोडे नो घेयल्ले मागीर फुडें मागीर दुसरे घेयले ते आमी कन्वर्ट केले. रेडी तुकाय सांगता कन्वर्ट केले एज रेग्युलर प्रपोजल्स नॉट अंडर MLA LED स्कीम. बट हांव एक सरकाराक सांगूं सोदता की रस्ते फोंडले तेन्ना तुमी कोबोल रस्ते रिस्टोर करपाक. पूण आयज कितें जाता आमी पळयलां की इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट रस्ते फोडटात आनी मागीर उपरांत PWD येता रिस्टोर करपाक. कायदे प्रमाणे कोण फोडटा तो तेणें बंद करपा जाय आनी एक टायम टेबल आसपा जाय. एक दिसा स्टार्ट करतलो आनी त्या दिसा बंद करतलो. पूण अशें करून 2 डिपार्टमेंटां दिल्यार उपरांत PWD येता तेन्ना पयलीं सर्वे करतले, मेजरमेंट घेतले, एस्टिमेट करतले, मागीर प्रपोजल घातले आनी ते जात म्हणल्यार आनी 2 वर्सां वयतले. हे सायडीन लोक पडटले, एक्सिडंट जातले आनी सोंसूं जाचना आमचें. देखून हांवें सरकाराक सांगलां, कितले फावटी सांगलां, CMाक सांगलां, चीफ इंजिनियर प्रिंसिपल चीफ इंजिनियर सांगलां, आमगे सुप्रिटेंडंट इंजिनियर सांगलां, ईक सांगलां. तुमी करनात जाल्यार लोकांगे पास खाबा जालो. आनी तेच पासत हांव तुका सांगता बाय द नेक्स्ट वीक नोटीस वयता सरकाराक टू रिक्वायर द रोड्स which have been dug by underground cabling and also restore the washed out roads. It is the duty of the government to restore it promptly.
देर आर मेनी जजमेंट्स सुप्रीम कोर्टाचो आमच्या हायकोर्टाचो कर्नाटक हायकोर्ट अलाहाबाद हायकोर्ट एंड मेनी अदर हायकोर्ट्स but I will focus on Supreme Court and our Bombay High Court which says it's mandatory आणि 3-4 लोक मुझ फुडें आयले ते हांवें तांकां सांगलां compensation mark from the engineer, compensation from the contractor and compensation from the government apart from criminal action against them because लोकांक मार बसलो तो कोणागे दांत पासून भायर पडले जाणा पालयांचो आनी कोणागे आमगे कारोना तेगे पांय इंजरी जाला आनी कोण पोंबुरपाचो हातीक इंजरी जाला सगळे फोटो सगळे प्रूफ आसा आमचे कडेन कितकोन लोकांक सोसूं जाता तेन्ना माती व्हडलो हांपेश घालतात थिंगार टू व्हिलराचे कितें जातले सगळे मोटर ना सगळ्यां कडेन सो दीस आय एम गिवींग नोटीस दॅट वी वील बी गोईंग टू कोर्ट ओवर दीस अँड दीस इज नॉट जस्ट फॉर आल्दोना कॉन्स्टिट्युएन्सी दीस वील बी फॉर होल गोवा दॅट यू हॅव टू मेक शुअर दॅट यू हॅव प्रॉपर डिगिंग you have a timetable, you have a notice which will be put up, commencement date and ending date, and make sure that you comply with it and restoration promptly. So आजचे आमी हांव खुश आहा हें काम करूंक मेळ्ळें म्हूण कित्याक लोकांची सद्दां डिमांड आशिल्ली आनी हो इम्पॉर्टंट जंक्शन हिंगा आनी फ्रेडीन म्हाका सांगलेलें की लोक थोडे पडटा पासून भितर सो आय एम हॅपी दॅट आमची प्रपोजल पास जाली आनी टेंडर घेयलो आनी आयज इनॉग्रेशन केलें. The work period is 90 days for completion and I hope that this work gets complete immediately to the satisfaction of anything. Electricity poles and tumge kitya zale tum mak sangat. We will call a meeting with the engineers and I will assure you whatever is to be done we will do to the best because there is nothing of personal interest I have. You also have no personal interest. So I am happy that you all are taking issues forward. I mean always we will be with you. So I thank you and I thank everybody who's here for having come and to be standing with us. Thank you very much.